दोन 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 चिरा पुटला कोणाल मंचार गडगडमची गडगडमची. मम्माल मंचार गडगडमची मामू गेलो संतेक संतेक संते अंबो पिಕ್ಕलो घाली मम्मा पेशी मम्मान हळी म्हशी त्या म्हशीचो ढेंकारो आमचो मामू पेंकारो दसा बारा वोनियो एकी वोन्नी निब्बटी तिघेल चरडू कुवारा फूलगंतून माळूया एक फूल जडत गेले अंबेल भावान दिक्किले अंबेल भाऊ चोरू चोरा मरा कंडेर खंडे पडले आड चोरू मेंढ्याचे खाड खड्डा पडल्यो उओ चोरू मेंढ्याचो धुवो धुवा लागले पिशे चोरू मेंढ्याचे निशे निशान पडलो कपूसू वाटेन वच्चो बपूसू सते पूत अटे पूत जुज्जा गेले जुज्जांत कुंदामू मेळ्ळो तो दामू गौरी दिल्लो गौरी नमका पत्री दिल्ली ती पत्री बायन तू गल्ली बायन आमका उदाक दिले ते उद्दाक केसंब्या घल्ले केसंब्या नमका दंडारो दिल्लो तो दंडारो गायक घल्लो गायन आमका दूध दिले ते दूध देवाक दिले देवान आमका प्रसाद दिल्लो तो प्रसाद मत्या मळ्ळो मत्यान आमका उवो दिल्यो तो पक्यारुड्डेल्यो पक्यान आमका कोल्लू दिल्लो तो कोल्लू रन्नी घल्लो रन्नीन आमका गोबोर दिल्लो तो गोबोरू मड्यागलो मड्यान आमका नार्लो दिल्लो तो नार्लू रय्या दिल्लो रय्यान आमका धोलू दिल्लो तो धोलू चिंचे मंदिलो चिंचे नमका चिंची दिल्ली चिंचे खाइयाय बोटे खाइयाय चॅनेल मम्मा गाय थोंतीच धंदा